बीएससी केली का? बीएससी मिटिंगेचेर बीएससी मिटिंगेचे स्पीकर उलयतलो 25 सब्जेक्ट सेशन आसता स्पेशल सेशन फॉर द स्पीकर इलेक्शन. तुमची हे करून इलेक्शनूय आसतलें स्पीकर इलेक्शन 25 सब्जेक्ट. तर तुमची तयारी बेगीन समेत हांव सगळ्या टॅक्सीकारांक मरे मुद्दामून हांगासर आयल्या पयलीं तुमच्या वतींतल्यान तांकां सांगपाक सोदता. तांकां जेन्ना सांगलां तांकां विश्वासान घेवनूच आमी डिसिजन घेतले म्हणून त्या खातीर तेंच्यांनी अशा पद्दतीन येवन सचिवालयाच्या भायर उबे रावपाची गरज ना. तेंच्यांनी सरकाराचेर आनी म्हजेर विश्वास दवरचो. 10 तारीख म्हणजे ती 10 तारीखूच नासता, तेवटेन तेवटेन दीस जायत आसता. सद्या ड्राफ्ट सुरू आसा. तो ड्राफ्ट पब्लीश करच्या पयलीं बी तांकां तेंचे 20 जाण एसोसिएशन आसा, तेंच्यांनी आपली 20 काय 21 नांवां कितें ती दिवची, त्या 21 जाणांक आपयतले. तांकां ड्राफ्ट सगळो डिटेलान दाखयतले आनी ताज्या उपरांत तो पब्लीश करच्या पयलीं बाकी क्लियर करतले. इतक्या जाणांनी आपलो धंदो बिंदो बंद करून हांगासर उबो रावपाची गरज ना. म्हाजें तर म्हणण्यार सरकारान जेन्ना तुमकां सांगलां की तुमकां विश्वासान घेतल्या शिवाय खंयचें डिसिजन घेवचें ना, ती आपलो अननेसेसरी कोणीच टायम वेस्ट करचो न्ही. तांकां आमी 100% विश्वासान घेतलो. 10 तारीख म्हणजे 10 तारीख प्रत्येक गोष्ट जायना, हेवटेन तेवटेन 8 दीस वयता. त्या खातीर ह्या दिसांनी केन्ना तरी तांकां सगळ्या जाणांक 20-21 जाणांक आमी आपयता. तांकां डायरेक्ट हांवें सांगलां म्हणल्यार पण म्हाजेर विश्वास दवरला. इतकें तेंचे कडेन मॅसेज पास ऑन करता.